Daniel प्रवचनाच्या पुस्तका विले वाचप. हांव दानियल एकदम गाबल्लो आनी म्हजे तोकलेंतल्यान गळटाली त्या दर्शनांक लागून हांव सामकोच कांपलो. म्हणटोच तुवें आसलोल्यांतल्या एकल्याशी हांव गेलो आनी ह्या सगळ्या वस्तू विशीं हांवें ताचे लागीं विचारले. जबाब दिवन ताणें म्हाका ह्या वस्तूंचो अर्थ दिलो. ही चार व्हडलीं जनावरां म्हणल्यार प्रितुमेर उपजोचे आसात ते चार राजा. राज अधिकार घेतात ते भोवर्त्या देवाचे भोक्त आनी राज सदांकाल तांचेर जातले सासनाच्या सासनांत. तेन्ना हांवें चवथ्या जनावरा विशीं विचारले कारण ते जनावर हेरां परस वेगळे आसले. एकदम भिरांकूळ, ताचे दांत लोखंडाचे आनी ताची दावलां पिटूलची आसली. खावपाक मेळटात तितल्यांकूय ते खाताले. तांचो पिटो करताले आनी उरला ते आपल्या पांयां खाला मांडयताले. तशेंच ताचे तोकलेर आसलोल्या धा शिंगा विशीं हांवें विचारले. आनी कित्याक आनीक एक शिंग उपजले आनी पयलींची ती शिंगां कित्याक पडली आनी ह्या शिंगाक कित्याक दोळे आसले आनी बोडाय उलोवपी तोंड आनी हें शिंग कित्याक हेरां परस हुशार दिसताले हें सगळें हांवें विचारले. भक्तां कडेन झूज करताले आनी ताचे वन अदीक बलिश्ट म्हूण हांवें देखलोले ते शिंग हें. पूण शेवटाक भोव व्हडिवंत तो आयलो आनी ताणें भोव व्हरत्या देवाच्या भक्तां खातीर न्हीद करून दिली. आनी तेन्ना भक्तांनी राज अधिकार आपल्या हातांत घेवचो वेळ पावलो. ताणें अशें म्हणलें, चवथे जनावर म्हणल्यार प्रितुमेर उपजोचे आसा ते चवथे राज. हें राज सगळ्या हेरां परस वेगळे जातले. ते आख्खी प्रितूम गिरासतले, तिका पांयां तळा मांडयतले आनी तिचो चुरो करतले. धा शिंगाचो ओठ असो. ह्या राजांतले धा राजा उपजतले आनी हांचे उपरांत आनीक एकलो राजा. हो राजा आदल्या राजा परस वेगळो आसतलो आनी तेगा राजांक सोकलां उडयतलो. तो भोव व्हरत्या देवाची निंदा करतलो आनी भोव व्हरत्या देवाच्या भक्तांक दोगडायतलो. काळ आनी सुमूर्त तो बदलूंक सोदतलो आनी देव आपल्या भक्तांक ताच्या आदीन करतलो. एका काळाक, दोन काळांक आनी अर्द्या काळाक. पूण नियासोबा भरतली तेन्ना ती ताचे कडलो राज अधिकार काडटली आनी त्या राज अधिकाराचो सत्यानाश आनी निसंतन करतली. मागीर देव राज अधिकार आनी अंत्रोला काळ आसलोल्या सगळ्या राजांचो दबाजो भोव व्हरत्या देवाच्या भक्तांक म्हणगे आपले पोरजेक दितलो. तांचो राज अधिकार सासनांक तोपपाचो आनी सगळीं सम्राज्यां तांची सेवा करतली आनी तांकां कालती जातली. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. तुमी तुमची चोत्राय दवरात ना तर कामचाराक लोबदोन बेबदिकाय करून आनी ह्या जिविताचे हुस्के काडून तुमची काळजां जोड जातीत आनी तो दीस तुमचेर अकस्मात पावत. आख्खे प्रितुमेर आसलोल्या सगळ्या मनशाचेर फास कसो तो येतलो. येवच्यो आसात त्या गोडण्या मोरल्यान सुरक्षीतपणी फुडें वचूंक आनी मनशाच्या पुता मुखार भिरांते विणे उबी रावूंक तुमकां गोठाय मेळचे खातीर
सगळ्या वेळार मागणे करून जागृत रावात। देवाचे उतर हे देवाचे वडुकार।